नमस्कार. आयच्या ह्या सत्याग्रहा भितर तुमकां सगळ्यांक येवकार. आनी आयचो विशय जो आसा तो इंट्रस्टिंग आसा. आतां ताजें प्रॅक्टिकॅलिटी कितें, म्हत्व कितें, हातूंत भितर आमी मागीर या. पण विशय हो आसा जे एक्झीट पोल भायर आयले ते सगळे एक्झीट पोल जर एकठांय केले जाल्यार आमकां चित्र कितें दिसता आनी ते एक्झीट पोल कितें म्हणटात. आनी 3 मनीस आसा स्टुडियो भितर ह्या गजालीचेर उलोवपा खातीर जांचो भुमिका हे जर एक्झीट पोल पळयले जाल्यार अत्यंत म्हत्वाची आसतली. सगळ्यांत पयलीं आसात महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे फुडारी नारायणबाब सावंत. नारायणबाब वेलकम. दुसरे आसात म्हजे बरोबर आम आदमी पार्टीचे फुडारी विघ्नेश आपटे. विघ्नेश वेलकम. आनी लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लिस्ट म्हजे बरोबर आहात काँग्रेसीचे फुडारी तुलियो डिसोजा. तुलियो वेलकम. बिफोर आय गो टू ऑल माय पॅनलिस्ट फॉर इनिशियल कमेंट्स, एक गजाल मारया, नदर मारया एक्झीट पोलांचेर जी चडशे जाणांनी तुमी पळयला आसतली. आमी फक्त चडशे एक्झीट पोल एकठांय हाडल्यात आनी तातूंतल्यान कितें चित्र उबी जाता तें दाखोवपाचो प्रयत्न केला. सो एकदां त्या एक्झीट पोलाच्या ओवरऑल ग्राफिक्साचेर नदर मारया. तुमी हें पळोवपाक शकतात. वयर एबीपी न्यूज धरून स्टार्ट जाता. रिपब्लीक, इंडिया टुडे, इंडिया न्यूज, टायम्स नाव, न्यूज एक्स, झी न्यूज आनी इंडिया टीव्ही ह्या इतल्या सगळ्या जाणांचे पोल आसात. आनी जर तुमी पळयलें बीजेपी 13 ते 17 किंवा 14 ते 18 किंवा 13 ते 19, न्यूज एक्साचो एक पोल आसा जो 17 ते 19 उलयता आनी इंडिया टीव्हीचो एक पोल आसा जी तांकां 16 ते 22 व्हरता. अदरवायज जी रेंज जी आसा ती चडशी 13 ते 17च्या मदीं आसा. दुसरो जो ब्लॉक आसा तो काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाचो अलायन्साचो, जंय अगेन 12 ते 19, 13 ते 17, 15 ते 20, जो चवथा 14 ते 19, मागीर टायम्स नांवाचो 16. आनी बेजिकली ही जी रेंज आसा ती परत 12 ते 17 हाज्या मदीं आहा. आतां गोंया सारक्या राज्या भितर 12 ते 17 ही खूब व्हडली रेंज. सो आमगे 12 आमगे एक दिशेन आसता आनी 17 एक दिशेन आसता. ती रेंज म्हूण जर धरली जाल्यार इट कॅन बी व्हेरी डिसिवींग. जी गजाल म्हाका दिसता हांगा बीजेपीच्या बाबतींतय जाल्या आनी काँग्रेसीचे जे नंबर्स दाखयल्यात त्या बाबतींतय जाल्या. जंय दोनी वटेच्यान एक 13 ते 17, 18 किंवा 12 ते 17, 18 अशी ह्यो रेंज आमकां दिश्टी पडटा. तिसरी जी आम आदमी पार्टीची आसा ती जर पळयली जाल्यार इट इज सिमिलर कायंड ऑफ अ रेंज. जंय 2 ते 5 किंवा 2 ते 6 अशी ही रेंज आनी 1 ते 4, 1 ते 3 इतली ती रेंज तुगेली मूव जाता. बट ओवरऑल एक तातूंतल्यान ट्रेंड कळपा पुरतो आमी ती फिगर्स जमेक धरया. मागीर येता एमजीपी टीएमसी. आनी एमजीपी टीएमसी जर पळयली जाल्यार सिमिलर परत. म्हळ्यार हांगा एक जो ग्राफ आसा विच इज द मोस्ट इंट्रस्टिंग ब्लॉक जाल्यार एमजीपी टीएमसीचो, वीच रेंजीस फ्रॉम 5 to 9 to 0 to 4 to 1 to 2. ह्या हातूंतलो जर एमजीपी टीएमसीचो जो ग्राफ आसा विच इज व्हेरी व्हेरी इंट्रस्टिंग. आनी ताजे उपरांत आहा ते अदर्स विच इज ऑल्सो सिमिलर कायंड बट नॉट सो फ्लक्च्युएटिंग. जर 4 ते 5, 2 ते 7 अशे हातूंत भितर फिगर्स दिसतात. पण ह्या सगळे जर ब्लॉक पळयले जाल्यार हातूंत भितर सगळ्यांत चड जो डिफरन्स आसा म्हळ्यार प्रत्येक पोला भितर जी वेगळी सिटां दिश्टी पडटात ती एमजीपी टीएमसी खातीर. आनीक अदर्स जातूंत भितर घडये अपक्षी आसपाक शकता किंवा बाकीचे ल्हान पक्ष आसपाक शकतात. ह्या सगळ्या ह्या ग्राफाचो अल्टिमेटली अर्थ कितें आनीक हातूंतल्यान एक जर टॉप 5-6 जर आमकां पॉयंट्स काडपाचे जाल्यार ते कितें. आनी आमी नेक्स्ट ग्राफिक्स जे आसा आमचे तातूंत भितर एक 5-6 मुद्दे जे ह्या सगळ्या एक्झीट पोलांतल्यान मुखार येतात ते आमी 5 ते 6 मुद्दे तुमचे मुखार दवरतात वीच इज व्हेरी व्हेरी इंट्रस्टिंग. आमी नेक्स्ट आमचे ग्राफिक्स पळोवया जातूंतल्यान तुमकां लक्षांत येतलें की हे कितें मुद्दे. एक्झीट पोल्स एंट्री पॉयंट्स हें ह्या तुमकां ग्राफिक्साचें नांव आसा. आनी जे 6 पॉयंट मेजर दिसतात ते एक म्हळ्यार हंग असेंब्ली, दुसरें म्हळ्यार किंगमेकर एमजीपी, रायज ऑफ काँग्रेस, स्ट्रगलिंग बीजेपी, लिमिटेड इम्पॅक्ट ऑफ टीएमसी आनी आप, आनी इंडिपेंडंट्स हो एक आमी क्वेश्चन मार्क थंय दवरला जो अदर्साच्या ब्लॉका भितर आमकां चडसो दिश्टी पडटा. सो राजकीय पक्ष हाजेर कितें म्हणटात, कारण हांव आज जे आमचे भितर स्टुडियो भितर आसा तांकां फक्त राजकीय पक्ष म्हणून आपयले ना, ते एक तटस्थपणान तांणी ह्या ग्राफाची डेटाची विस्कटावणी करची म्हणूनय आपयला. हांव सुरवात नारायणबाब तुमचे कडच्यान करता. व्हेरी इंट्रस्टिंग ग्राफ आनी म्हाका दिसता हातूंतलो सगळ्यांत इंट्रस्टिंग ब्लॉक जो आसा तो ब्लॉक म्हळ्यार एमजीपीचो. सो तुमी ह्या ब्लॉका कडेन कशें पळयतात आनीक विजवीज फुडल्या 48 वरांतल्या तुमच्या भुमिके कडेन कशें पळयतात. आता ग्राफ जो पळयला त्या ग्राफान एमजी बरेच सीट दाखयल्या, पण एक ग्राफान त्यांनी दाखयला 0 म्हणून.
जे इट इज तुम्ही या सगळे ग्राफा भितर तो झिरोचेरच पावपा जाय आशिल्लें. तुम्ही म्हटले म्हणून सांगता. पण एक आसा, एक लक्षात धरा की एमजीचे सीट वाडपाची जास्त शक्यता आनी आसाच ते. हेजें कारण इतलें की 1999 पासून ह्या पक्षान सदीत हाली 2018 पर्यंत पक्ष कोणाच्या तरी सत्तेन आसलेलो आनी हे खेपो सत्तेन ना ह्या 3 वर्सां. मग 3 वर्सां सत्तेन ना म्हणटा एंटी इन्कमची जी आसता सरकार पक्षाची जावं सरकाराची ती आमकां अंदू लागची ना, तुमकां बादली ना. त्या काळी आमकां एक 2-3% मतां सुबेज जावं शकता आनी जातलीच बीन ती. आनी त्या खातीर आमचे सिटी वाडटले आनीक आमकां खरी बरी भुमिका ह्या गोंया खातीर घेवपाक मेळटली अशें म्हाका दिसता. आतां ड्राफ्ट हांव ते दिला ते एक्झीट पोल ते सगळेच हांव खरें अशें म्हणिना, पण इट इज गोईंग टू आमचे सदींच म्हणना की आमी 6+ आसूंक जाय. 6+ आसपाक. तुमचो एक्झीट पोल तुमी म्हणटात 6+. म्हाका एक गजाल सांगात, हो जो ग्राफ आसा आनी आमी 1 by 1 या, जो पयलो जो पॉयंट आशिल्लो तो म्हळ्यार हंग असेंब्ली. एक गजाल जी हातूंतल्यान स्पश्ट जाता ती हंग असेंब्ली. ती तुमकां मान्य आसा? हो जो ग्राफ आशिल्लो पयलो पॉयंट, मागीर दुसरी पॉयंटाचे या तिसरी पॉयंटाचे पयलो पॉयंट हंग असेंब्ली, हें तुमकां मान्य आसा? Not even exit polls, even if you go around and find out, people will always say it is hung assembly because the things are going in that line only. The hung assembly. विघ्नेश, तुमकां कितें दिसता हे एक्झीट पोलाचे आंकडे पळयतकीर नंबर 1 आनी फुडली 48 वरांतली तुमची भुमिका कितें? ना, इफ यू सगळे एक्झीट पोल पळयत जाल्यार एक गजाल लक्षांत येता की ह्या फावटी कोणाकूच स्पश्ट बहुमत ना. म्हणजे क्लॅरिटी लोकांच्या मदीं काँग्रेस जाय, BJP जाय अशें कांयच स्पश्ट ना. पीपल वर लुकींग फॉर अल्टरनेटीव. आनी आम आदमी पार्टी एक नवो विकल्प म्हणून घेवन फुडें आयिल्ली. म्हणजे पळोवंक गेल्यार काँग्रेस वॉज इन अलायन्स, MGP TMC अलायन्स आशिल्ले. आमी विदाउट अलायन्स आमी 39 सिट्सार गेले. क्लियरली इट शोज दॅट आप इज कमिंग एज अ मेजर फोर्स. म्हणजे एक बदल म्हणून घेवन जे आमी म्हणिल्ले लोकांक बदल जाय आनी तो बदल दिसता लोकांनी एक्सेप्ट केला आम आदमी पार्टीक. आनी एक नवो पर्याय म्हणजे आतां जे कितें घडामोडी घडटा पॉलिटिकल घडामोडी तातूंत पर्याय म्हणून आम आदमी कडेन कल दिसून येता लोकांचो. एज फार एज सीट्स गो जशें जर पळयत एक्झीट पोलान म्हणजे अशें दिसता की सॅफॉलॉजिस्टांकूय क्लॅरिटी ना. म्हणजे रेंज जी दितात ते करेक्ट येदी व्हडली रेंज गोंया सारक्या स्मॉल राज्यान म्हणजे सॅफॉलॉजिस्टांक क्लॅरिटी ना. मात एक सांगूंक सोदता की गोंयचो मतदार आसा तो शाणो आशिल्लो ह्या फावटी. तेणे कोणाकूच कांयच कळूंक दिवना की कोणा बरोबर आसतलो तो. गोंयचो मतदार क्लियर आशिल्लो. सो ह्या फावटी खुबशे सरप्रायजीस येतले अशें मानून आमी वचपा हरकत ना. दुसरो जो मुद्दो आसा तो म्हळ्यार फुडल्या 48 वरां भितर तुमची भुमिका कितें? कारण एक जर आसा हंग जर असेंब्ली आसा जाल्यार तुमची भुमिका, मोगूची भुमिका ही अत्यंत म्हत्वाची ठरतली. हंग असेंब्ली आसत जाल्यार आमकां पर्याय पळोवचे पडटले. आमी जशें आमी व्हेरी क्लियर कट सांगल्या की आमी BJP बरोबर वचचे ना. सो त्या बाबतींत आमी व्हेरी क्लियर आसा. दुसरें जेन्ना आमी म्हणटा की आमची भुमिका कितें आसतली आमकां पळोवचें पडटलें की कितें राजकीय ना राजकीय समीकरण कशें घडून येता तेजेर पळोवचें पडलें न्ही. काँग्रेसीन आजून आपलो नेता निवडूना, काँग्रेसीक आजून खबर ना खंयच्या वाटेन वचपाचें. सो ते थंय आजुनूय येना न्ही, तेंचें शुअर ना. आमच्या फुड्यान दोनूच पर्याय उरता. एक लोकांचो विश्वास जो आसतलो आनी लोकांचें जें मत आसतलें, कित्याक ह्या फावटी BJPक नाकारपाचें लोकांनी ठरयल्लें आसा. सो तो पर्याय आमी दिवंक शकता. तुमचे पर्याय कितें विघ्नेश? की काँग्रेसी बरोबर वचप आनी तटस्थ रावप, हे 2 पर्याय म्हणटा तुमी? 2 पर्याय आसात न्ही आमच्या कडेन. हेच 2 पर्याय आसा. कित्याक आमी आमच्या कुस्तार गव्हर्मेंट फॉर्म करूं शकता काय ना हें 10 तारखेक कळटलें. सो एज सरप्रायज आमकांय खबर ना कितें जातलें तें. सो 10 तारखेक आमची भुमिका ठरतली. एज ऑन डेट आमची भुमिका क्लियर आसा की आमकां BJP सरकार घडोवपाचें ना. ओके, व्हेरी इंटरेस्टिंग. आतां त्या हाजे वेल्यान तुलियो आय एम कमिंग टू यू. नंबर 1 कितें दिसता हे एक्झीट पोल पळयतकीर? आनी एक गजाल आसा, येस आय एग्री विथ विघ्नेश की जी रेंज दिल्या ती इतली व्हडली आसा की म्हाका दिसता काल आमच्या एक सिनियर जर्नलिस्टान बरो फेसबूक
पोस्ट घाल्लो दॅट रेंज इज सो वायड दॅट एन एलिफंट कॅन पास थ्रू इट म्हणून. सो गोंयची सारक्या ल्हान राज्यां भितर ही रेंज खूब व्हडली. पूण एक गजाल वा एक मेसेज जो ह्या आंकड्यांतल्यान येता तो म्हळ्यार हंग असेंब्लीचो. नंबर वन, एज अ प्रिंसिपल ओपोजिशन पार्टी एंड अ प्रिंसिपल चॅलेंजर, डू यू एग्री दॅट दीस असेंब्ली इज गोईंग टू बी हंग? एंड इफ सो, हाव आर यू लुकिंग एट दी अदर प्लेयर्स? प्रमोद बाब, कितें आसा न्ही, आज आमच्या मुखार एक्चुअली दोन मुद्दे आसा. एक, जो एक्झिट पोल आमच्या मुखार आसा, जाचे निकाल काल सांजे तेणी आमच्या मुखार दवरले. आनी दुसरे, जस्ट अ जनरल पॉलिटिकल एनालिसीस ऑफ द पोस्ट पोल सिनारियो in the wake of the 10th of March election result. Now first coming to your exit polls that have been placed before us yesterday evening. ताचे निकाल पळोवंक गेल्यार तांणी आमकां तरी म्हायती ना, तेणी एक पॉलिटिकल एक जो सर्वे केला ऑन द इलेक्शन डे, which is supposed to be the exit poll. Nobody knows the type of the numerical sample strength that they have considered, considering that Goa has got a small constituency size of under 30,000 and the geographical spread of the constituency in terms of the sample survey. So these are the scientific basis of any exit poll if the exit poll is going to show some clarity in terms of the result. Because what we see in Goa as a constituency sample size and constituency size is not applicable to UP or to Punjab or to Delhi. It's totally different in terms of the people, size and the sample of the geographical constituency. Now why I'm saying this is because when they come to the results, and as my co-panelist Bab Vignesh has just pointed out, the gap is so much. 13 ते 17, 12 ते 19, 14 ते 19, कोण धाकटे पक्षाचे 1 ते 5, 1 ते 6, 2 ते 6. So if you see, the gap is about 4 constituencies, which is 10% of the size of our assembly. Yeah. Which is 10% of the size of the assembly, which is a huge type of a gap. And you have rightly pointed out one comment made by a journalist that an elephant can pass through this type of a gap. So the gap, when we look at a very close assembly, very keenly fought election battle, how close it will be, only 10th of March. Tulio, 10th of March one will thing. reveal. Yeah. Let me complete this, Pramod Bab. Just give me 1 minute more. Now, what I said is, two things have been very clear if you look at the exit poll, if whatever may be their basis, is that the BJP and Congress have been established as the main players that have emerged out of this election. That the effort of the TMC and AAP in trying to cobble up some type of an election, pre-election strategy and come and contest this election has again not appears to be totally been rejected by the people. That much I can say, because AAP, TMC was not present in the last election and AAP was present, and at the end of those exit polls I clearly remember that AAP was given the same 1 to 2, 1 to 3, 1 to 4. So I do not see any type of change in the people's attitude towards the emerging of TMC. But do you agree that this is hung? This assembly is hung? At least that trend coming out of these numbers is realistic? Clearly no. Considering that Congress has always, even in your exit polls, considering that not yours but whoever has been manifested on the and projected on your screen, I can clearly see Congress being given up 17, 19 and even one exit poll pushing us up to 22. So that clearly says when the gap of theirs on the downward side is 4, what prevents us from crossing the 21 mark, which we are very much confident that which is exactly what the BJP is also saying right now. Yeah, but no, I don't know what the BJP is saying, but from the Congress perspective, considering that that was so much of anti-incumbency on the government, and I think I do not need to repeat all the election issues that brought in the anti-incumbency, right, from COVID and so on and so forth, corruption and jobs and all that.
the people, I was on the election campaign on the ground, Yeah. and you could see a visible manifestation of the people saying that we do not want this present link to continue. ओके दॅट्स अ व्हेरी इंटरेस्टिंग पॉयंट बट पॉयंट आसा नारायण बाब जो अल्टिमेटली म्हाका दिसता जो तातूंतलो दुसरो मुद्दो जो आसा एंड दॅट इज द किंगमेकर MGP जे जर सिटां जर पळयलीं जो दुसरो मुद्दो आमच्या त्या ग्राफिक्सा भितर दिसता तो म्हळ्यार किंगमेकर MGP आनी तुमकां जी दिल्ली ती सिटांची रेंजूय बी सामकी 1 ते 7 मेरेन आसा सो हें कितें आम आदमी पार्टी आज ओपनली सांगता की आमी BJP बरोबर वचची ना म्हणून दीस इज देअर क्लियर फाल्यां वॉट एवर मे बी द रिजल्ट whether they are in a position to form the government or somebody else in a position to form the government ते BJP बरोबर वचची ना मगोची भूमिका कितें फाटलो काळ सुद्दां सगळो पळयलो 2002 ते आतापर्यंत हय म्हणून हो प्रश्न येता फाटली काळा लागून मगो सदीच किंगमेकर भूमिका घेता आनी ती भूमिका घेता ती गोंयाच्या हिता खातीर घेता सगळे खुबशे गोष्टी असतात आता तुम्ही म्हणता त्या प्रमाणे सद्याक गोंयचे हित खंय आसा अशें दिसता तुमकां ना ते फ्रॅक्चर मॅन्डेट दिली जाल्यार लोकांच्या मनात कितें आहा तें कळ्ळें न्ही जेन्ना लोक एकट्याकूच बहुमत दिना तेन्ना लोकांकूय तशें जाय अशें दिसता किंवा तांकां अशें दिसता की मगो पक्ष सरकारान आसूंक जायो तुम्ही कितें अशें म्हणटा लोकांक लोक परत दिसता. परत तुमकां किंगमेकर करतात म्हणून हो असो तर आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे शेवटी हो लोकल पार्टी आसा आमची आमकां हें गोंयचें हें पळोवनूच करचें पडटा आमकां कोण वयरसून सांगूंक येना अमकें कर म्हणून तेन्ना गोंयाचे सगळे पळोवन आतां म्हाका दिसता फाटले सगळे रिकॉर्ड्स काडीत किंवा पेपरावाले आमचे जे लिडर आसा जे विधानसभेचे लिडर आसा आमचे तेंच्यांनी परत परत क्लियर केल्लें आसा आतां कितें हांव फक्त 48 वरां आहा त्यामुळे त्या विशयी आमची मिटींग आसतली सेंट्रल कमिटी आसतली त्यामुळे त्या वेळी हांवें उलोवप आतां हें तितलेशें पण म्हाका एक गजाल सांगात नारायण बाब तुमकां एक गजाल दिसता की आयज तुमचो पक्ष किंवा तुमची लिडरशीप एक BJP चड लागींची दिसता काय काँग्रेस चड लागींची दिसता आतां तशें जर पळयत जाल्यार दोगूय जाण आमकां एकेच लेवलाची आहा दोगांयनी आमची पार्टी फोडून आपले पार्टी गट केल्ली आहा दोनूय पार्टींनी म्हणजे कोण काळो उडदा म्हाजी काळे बरे तशें कोण गोरो कोण काळो हें तरी आयज उलोवंक शकना की दोगांयनी तशेंच आघात केल्ले आसा हे पार्टीचेर म्हणून उलयता त्यामुळे आतां जे फुडें घडटलें आमचे बाबा कितले सीट येतले आनी खंय खंय सीट कशें लागतले तेजेरूच सगळें अवलंबून आसतलें न्ही शेवटी आनी लोकांचो ह्युमन क्राय खूब म्हत्वाचो आमकां कित्याक ही पार्टी इतली वर्सां जी आहा ते लोकांच्या आशिर्वादान आसा आमी जर खंयच्या खंय कितें केलें जाल्यार कदाचित लोक आमकां फुडें ही उरोवंक जाय पार्टी जाल्यार आमकां त्या प्रमाणे डिसिजन घेवचें पडटलें पण तुम्ही आज हे जशें आम आदमी पार्टी जशें म्हणटा नाकाच BJP हेंच करचें ना आमी बाकीचे मुखार पळोवया पण BJPच नाका असली भुमिका तुमी आज घेनात कशी तर आमच्या पार्टीन तशी भूमिका घेतलेली आहा न्ही हां. पण तुमी आत्तां तुमगे सांगूंक म्हटलें कितें जाता 10 तारखेक कितें काय म्हणून विचारनाका म्हणटा तुमी. आमची ओल्डेस्ट पार्टी हय हां त्यामुळे आप हा ऑफकोर्स तांकां नवीन स्टार्टअप करपाक जाय तांकां सगळ्यो गोश्टी आसा आमी तुका पयलींच एक उलयलें मागीर एक उलयलें अशें जायना आमचे कार्यकर्ते आसा ते ठरयतले सगळे तुम्ही म्हणटा भूमिका घेतल्या पण 10 तारखेक कितें जाता तें पळोवया तेरूच अवलंबून न्ही ताजेर अवलंबून आहा सगळें व्हेरी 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 डिप्लोमॅटीक आन्सर नारायण बाब बट विघ्नेश तो नंतरचो मुद्दो आसा तो म्हळ्यार लिमिटेड इम्पॅक्ट ऑफ आप आनीक TMC तुमकां दिसता कित्याक लागून हो लिमिटेड इम्पॅक्ट हे जर नंबर्स पळयले जाल्यार तुमकां अपेक्षा खूब आशिल्ली बट अपेक्षे परस जे यश मेळटा ते ह्या नंबरां भितर तरी कमी मेळटा काय तुमी म्हणटात की तुमकां इतलीच अपेक्षा आशिल्ली ही जी तुम्ही जर पळयले आप आनी TMC दोनीचोय जर नंबर पळयलो तर हायेस्ट नंबर विल बी अरावंड एकच कडेन MGP TMC 5 ते 9 दाखयतात अदरवायज द एवरेज इज कायंड ऑफ 4 or 5 या विघ्नेश आता हातून सुद्धा पळयत जाल्यार एक आपाचे नंबर आसा आनी MGP TMC अलायन्स सो MGP किंग मेकर जातली काय ना तातूंत TMCचे कितले नंबर जाता तेजेर डिपेंड जातले म्हणजे MGP सेपरेट आणि TMC सेपरेट ते आता जाल्लेच आसा न्ही कित्याक MGP भूमिका मांडटा तातून TMC बरोबर घेवन भूमिका मांडटा काय ना तेजेर सगळो निर्णय ठरता कारण एक गजाल म्हाका दिसता आमी सगळे मान्य करपाक शकतात की खंयच्याच परिस्थितीत TMC म्हणपाक शकना की आमी BJP बरोबर उलोवणी बी करता म्हणून सो द क्वेश्चन रिमेन्स ऑफ MGP आणि MGPन गेला दोगां बरोबर सत्तेची फळां चाकिल्ली आसा सो म्हाका दिसता बार्गेनींग पावर तेजेर डिपेंड जातली MGPची सिटां कितली येता MGPची ऑन इट्स ओन तेजेर आसा पळोवंक गेल्यार वी वेंट अलोन आम आदमी पार्टी आमी मुखार जेन्ना गेल्ले विदाउट एनी प्री पोल अलायन्स
आमी स्वताच्या हिमतीचेर गेल्ले. आनी हय तुमी म्हणू शकता की आमचे एक्सपेक्टेशन्स खूब आशिल्ले. हे नंबर्स हाव मच टू टेक म्हणजे हांव डिस्कावंट करना वॉट एफर्ट्स आर बींग पूट, बट जशें हांवें म्हटलें की येदो व्हडलो गॅप हातूंतल्यान क्लियर जाता की आजून कोणाकूच खबर ना एक्झॅक्ट नंबर्स कितले येतले. सो तेजेर डिपेंड जाता. आनी आमी क्लियर कट पोजिशन आसा की आमी BJPक सपोर्ट करचे ना इन वॉट एवर सर्कमस्टान्सीस. फक्त पळोवपा जाय काँग्रेस BJPक सपोर्ट करना जाल्यार म्हणजे लास्ट टायमा भशेन तशें जर जायत जाल्यार मागीर तांकां TMCची MGPची आपाची गरज पडची ना. तुल्यो एक गजाल जी आसा की इन टर्म्स ऑफ आमी जर 2017 पळयलें देन आमी घाला हांगा की रायज ऑफ काँग्रेस आनी स्ट्रगलिंग BJP म्हणून. पण जर 2017चे नंबर पळयले जाल्यार इट डजंट लूक लायक अ रायज. यू आर इन द सेम झोन. It doesn't look like a struggle for BJP because BJP is kind of improving upon its 2017 performance. Why it is rise and why it is struggle is because of what was the situation in 2021. जानेवारी जेन्ना मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं जंय काँग्रेसीचो एक आमदार उरिल्लो आनी BJPचे 27 आशिल्ले. So compared to the 2017 this looks like a struggle and compared to that one this looks like a rise. How do you respond to that? See, Pramod Bab, कितें आसा न्ही, whether you look at the rise or struggle in terms of the numerical numbers of the seats, you look at the percentage of voting that the Congress had. जेन्ना 2017चे निकाल आयले तेन्ना काँग्रेसीक 28% मतां आशिल्लीं आनी जेन्ना 2019 पार्लमेंटरी इलेक्शन जालें तेन्ना काँग्रेसीची पर्सेंटेज ऑफ वोटींग वेंट अप टू 31%. So if you see, the Congress has been on an upward graph right from 2017 onwards because of the work that the party is doing among the people. Now you come to the 2022 election when the Congress party went with 2-3 principles, 2-3 धोरणां आमी लोकां मुखार दवरलीं. एक की आमी डिफेक्टरांक परते कशेंच घेवचे ना, कित्याक लोकांचें कॉन्फिडन्स पार्टयेन मातशें हारलेलें, कित्याक आमचे लोक डिफेक्ट जावन BJPन गेल्ले. सो आमी एक रेजोल्युशन घेतलेलें आमचे GPCCन की हे डिफेक्टरांक आमी कशेंच परते घेवचे ना आनी पार्टी स्टूड बाय दीस एंड आय थिंक दॅट वॉज व्हेरी मच अप्रिशिएटेड बाय द पीपल. नाव पॉयंट नंबर 2, ऑल दी सिन्स ऑफ ओमिशन एंड कमिशन वॉट BJP had done, आमी ते लोकांक मुखार दवरून आमी लोकांक आमच्या मॅनिफेस्टोन दुसरे प्रॉब्लेम्साचे पर्याय दिले. हाव वी कूड कम फॉरवर्ड एंड सॉल्व द प्रॉब्लेम्स. जे पर्याय दुसरे एंटी BJPन पार्टीन दिल्ले, जावं आप जावं TMCन, ते पर्याय लोकांन मानून घेवंक ना. तांणी लॉट ऑफ फ्रीबीज वर एक्सटेंडेड टू द पीपल, बट द पीपल probably have found that such freebies, whether they will be really sustainable by a small sized budget of the state of Goa or not. Second, because the voter in Goa is a very intelligent voter and we definitely have never, the voting patterns have always been on expected lines. And today when Congress party is expecting that we will definitely cross the 21 magical figure of 21, I think we are not off the mark. Because the general expectation of the people, जनतेची पण expectation आसा की एक सरकार बदलपाक जाय. आणि एकूच मिनिट प्रमोद बाब, I will come back to a small point which Narayan Bab has made. Please let us understand whether they have an alternative की आम काँग्रेसी म्हाका बरोबर वतले or BJP. Please understand that all the parties, the BJP, the MGP, the TMC, the AAP, have all gone on anti-BJP plank to the people. And when we go back with whatever, even if Congress tomorrow, in the eventuality that we have to seek the support of some of the other parties, we have to explain to the people that we have come to you all bringing an anti-BJP government to power in terms of the people's expectation. But तुमकां एक गजाल दिसता तुलियो की स्प्लिट जाल्या काय स्प्लिट जालना, बिकॉज देर आर मल्टिपल प्लेयर्स दिस टायम.
देर आर ऑल्सो स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट्स दिस टायम. अशी न्ही की बाकीच्या पक्षा कडेन जे ल्हान पक्ष आसा तांचे कडेन सामके बाबत कॅन्डिडेट्स आशिल्ले, ते कॅन्डिडेट्सूय बरे आशिल्ले. डू यू थिंक दॅट द स्प्लिट हॅज हॅपन्ड ऑर डू यू थिंक द स्प्लिट हॅज नॉट हॅपन्ड? इदर वे, फॉर काँग्रेस ऑल्सो माइट बी, फॉर BJP ऑल्सो माइट बी. See, for large national parties, these type of splits are normal to happen because we have a large following. The expectation of people in terms of the number of candidates that are thrown up in every constituency is definitely more than one. And today in Congress, we had an option of putting practically 40, at least 39 new faces, you can say, with the exception of Mr. Digambar Kamath. We had practically, Mr. Pratap Singh Rane, of course, was extended the party nomination, but he, due to his Yes. personal reasons of age and others, had decided not to contest this election. So we had an option, and when 39 new faces had to be projected before the people, every constituency threw up more than 2 and 3 candidates. So obviously, the candidate that has not been selected by the You are party. saying the split is there, but it is not to an extent that it will push you. Not to an extent, and this, what I'm saying is, this happens in every election. Okay. And whether it is that candidate goes to TMC or it goes to AAP or stands as independent or goes to NCP, it always used to happen. So Okay. Congress voter. So was do not. You are telling us, do not look at this split as something that is new. No. बऱ्या लास्ट मग सांगात नारायण बाब, इंडिपेंडन्स ह्या इलेक्शनाक डिफरन्स करतले काय तुमकां दिसता की मॅक्झिमम लोकांनी पार्टीच्याच उमेदवाराक मतां दिल्या? म्हाका दिसता फाटले सगळे शो पळोवन लोकांनी पार्टीच्या उमेदवाराकूच जास्त मतां दिली आसतली. आतां एखादो एक तुमी म्हणटा ते आपण खूब 5-6 जाण उबे रावले, तेका लागून कदाचित एखादो येवं शकता. पण तुम्ही म्हणटा की पण तशें 4-5 ना. इंडिपेंडन्स बी निवडून येवची ना. ना तशें तितले शक्य ना. गोंयान फक्त हाडली जास्तीत जास्त 3 इंडिपेंडंट पयले अजून पर्यंत 1980 पासून आता फक्त 2012 5 आशिल्ले ना. ते 2 हेजे न्हय, गोवा सेव्ह गोवाचे. सो तुम्ही म्हणटात की बेसिकली इंडिपेंडंट आयल्या सुद्धा कोणी एखाद दुसरो येत म्हणून, बरोबर. ताज्या की चड तुमकां इंडिपेंडन्साचो प्रभाव दिसना. विघ्नेश, हाव आर यू लुकिंग एट दिस इंडिपेंडंट थिंग? तुमकां दिसता की इंडिपेंडंट्स घेतले वेचून काय बेसिकली लोकांनी पार्टी खातीर मतदान केलां? इंडिपेंडन्स लोकांनी आता चिंतला की हे खरेंच इंडिपेंडंट आशिल्ले काय ना. म्हणजे ह्या फावटी जे इंडिपेंडंट म्हणून गेला, आय मीन इफ यू लुक एट रेजिनाल्ड, इंडिपेंडंट म्हणजे त्याने सगळी कडेन भोंवलो आणि लास्टाक मागीर काँग्रेसीन ना म्हटलें, तेन्ना ही थॉट ऑफ गोईंग इंडिपेंडंट. प्रसाद गांवकर वॉज इंडिपेंडंट, टुडे ही इज विथ काँग्रेस. सो इंडिपेंडंटांचे लोकांनी पयलें आसा की इंडिपेंडंट आर नेवर इंडिपेंडंट. दे ऑलवेज वेर एवर सत्ता थंय आसतली थंय इंडिपेंडंट आसतलो. लायक पुरवरचो आमदार इंडिपेंडंट आशिल्लो, इंडिपेंडंट जिखून येवन ताका गरज या निवडणुकीक लोकांनी इंडिपेंडंटाकडे ना, इंडिपेंडंटाकडे काय पार्टी कडेन पळोवंक. इट इज व्हेरी क्लियर कट लोकांनी ह्या फावटी पार्टी कडेन पळयला. इनफॅक्ट आय फील पीपल हॅव लुक्ड एट स्टेबिलिटी and how much it has come out through this survey, it doesn't look like. Yeah. Because if it was stability, it wouldn't have been it would have been decisive. Yeah. So, but as I told you, येदो व्हडलो विंडो दवरला, हय, ते कितें जावपाक शकता. कितें जावपाक शकता. Very interesting. हय. Yeah. So, but independents are off. इंडिपेंडन्स आर फायनल. तुलियो, इंडिपेंडन्स काय लोकांनी पार्टीच्याच आणि जर इंडिपेंडंट जिखले जाल्यार कितली जिखपाक शकता तुमचो अदमास? सी, म्हाका दिसता हे फावटी सिद्ध जाला की लोकांनी पक्षाचेर आपणाचो पूर्णपणे विश्वास दवरला. इंडिपेंडंट्स, people have seen the role of independents in the past in trying to join the ruling party or join in an effort to cobble up a majority. Yeah. So कितें जालां हे फावटी म्हाका दिसना तरी एक 2-3 इंडिपेंडंट पळय आसा सिरियस कंटेंडर्स, उरिल्ले खूब आसतले इंडिपेंडंट्स इन द फ्रे. But how many do you think will make it to the assembly? I don't 3, think 4 or hardly 1 or 2? Maybe 1 or 2, exactly the words which you said. Maybe Yeah. 1 or 2. Yeah. And these are also seen as rebel candidates of some party Yeah. who have got some party following of the past. ओके, हांव इतल्याचें थांबता. म्हाका दिसता हे जे पोल्स पळयतले, आमचो उद्देश एकच आशिल्लो की हे राजकीय पक्ष ह्या एक 24 वरां 48 वरां पयलीं चिंततात कितें, आनी हो जे नंबर्स दिसतात त्या नंबर्सांचो अर्थ कितें तो तुमचे मुखार दवरपाचो प्रयत्न आशिल्लो. आनी एक सामकें नारायण बाब, म्हाका खबर आहा हो काळ असो चड उलोवपाक मेळना, हातची राखून उलोवचें पडटा. तरी आसतना तुमी, विघ्नेश, तुलियो, तुमी आयले आनी इतली बरे तरेन हाजी विस्कटावणी केली. थँक्स अ लॉट
प्लेजर टॉकिंग टू ऑल ऑफ यू. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.